देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जेजू आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे तो आपल्या सक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता. वय भाव भयणीनो, जेजूच्या उतराक कितलो महत्व आसा आणि उतरांत कितले आकर्षण आसा म्हणून आयच्या दिसा जेजू त्या आंद्रेक, पेद्रूक, जाकोबाक, जुवोंक आपयतना आमकां कळटा. आणि जेजूनी आपयलें, येया म्हजो पाटलाव करा. आणि एकाच उतराक तांकां काल्तिमान घालूंक थंयसर भितर थावन एक प्रेरण मेळटा. आणि ते उतार तांचे थंय काम जाता मात्र न्ही, जेजू तांकां म्हणटा, तुमी मनशाचे पागी जातल्यात. आणि तवळ ते जाळ सोडटात. आणि जेबेदेवाकी सोडून, बापायकी सोडून जेजूचो पाटलाव तक्षण तांकां करूंक साध्य जाता. म्हळ्यार जेजू जावन आसा उतार आणि ते उतार जीव जावन आसा, दोनदाराची तलवार आणि क्रियात्मक ते जावन आसा, काळजाचे आलोचन कितें जावन आसा ते सगळें पारखूंक ते शकता. आणि देव मनीस जावन तांच्या मुखार रावता आसतना ताचे उतार थंयसर तांच्या काळजांत काम करता केदाळा ते चीत दिवन आयकतात आणि ते उतार ते मांडून घेतात आणि ताच्या फाटल्यान वचूंक ताका साध्य जाता. कित्या पासून भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा, हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. कित्याक म्हळ्यार जेजू आयिल्लो कोणी देवदूतां पासून न्ही, बगर जेजू आयिल्लो आम्हा सर्वां पासून, पातक्यां पासून. कित्याक हर एका मनशान सस्तीक जिवीत जोडिचें आनी सस्तीक जिविता मुखांतर देवाक महिमेचें जिवीत हर एकल्यान ह्या संवसारांत आसुनूच जोडिचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. दुतांक देवान अधिकार दिवना. आयच्या पयल्या वाचपान पळयल्या प्रकार दुतांक ताणें थंयसर केन्नाय सांगूं ना, हो म्हजो पूत आयच्या दिसा तुका जल्म दिला म्हणून गे. ना, तांकां दुतांक थंयसर पुता म्हूण आपयल्लें बापान आसाली ना, बगर आमकां देव आपोवंक कशें येता, पुता म्हज्या उज्याक तूं बस, म्हाका तूं मानवालाय म्हणूंक बापाक आशा आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी सर्वांनी ताची भुरगीं जायचें म्हणून आमकां आपोवणें दिलां. दुतांक तो अधिकार दिवना, बगर आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्ता मुखांतर जेजू जावन आसा ताचो मोगाचो पूत म्हाका तो मानवाला म्हणून बापान सांगलें. खंडीत जेजूक मानवाल्या उपरांत जर तर देवाचे उतार, जेजूचे उतार आमी घेता जाल्यार जेजूकूच आमी घेता भाव भयण. आनी जेजू घेतलेल्या वेळार बाप आमकां मानवता आनी तो म्हणटा, हो म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका तो मानवाला. कित्याक संपूर्णता, देवाची संपूर्णता आमचे भितर मास जाता आनी तवळ मात्र आमकां ताचे पासून जिवंक साध्य जाता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर जेजू आयलो आनी हर एकल्यांनी ताका नमस्कार केलो. हर एकल्यांनी. वय भाव भयण, आज आमी ताच्या उतराक काल्तिमान घालया आनी ते उतार आमचे थंय मास जाताना आमी ताचे सारकी जातले हांव. आमेन.